गोशें ताका एका गोशां वखद म्हणटा ती गोशेर म्हणटा गोशेर तीन पावस ती खंय आसूं ती मरना चालू उमेद चलता एक तुका सिक्रेट विचारू हांव तुका याद्यो कश्यो उरता इतल्यो वखदां काय देवाक बरं हांव म्हाजे कडेन बरयल्लें कांयच ना बाय बरयल्लें म्हाका म्हाजे कडेन कांय ना फक्त हांव तुका दाखयता तें कशें लक्षां आसा तें म्हाका सांगता तें झाडां पळयता तें कित्याक बऱ्या पडलें तुका सांगता या फुडें त्या पळय नमस्कार इश्टानो, आज तुमच्या खातीर आमी भेट घेवन येला एका अशा मनशाची जेका गोंय राज्यान वन माणूस म्हणून प्रमाणपत्र जाहीर केला। त्यांच्यानी आपल्या वनस्पतींतल्यान अनेक रोगाची वखदां काढून निस्वार्थ भावान लोकांची सेवा केल्ली आसा। ताका लागून तांकां हो पुरस्कार देखून मेळ्ळो आसा। तर इश्टानो भेट घेऊया श्री महादेव सावंत हांची। तर काका पहिल्या प्रश्नांतल्यान सुरवात करूया। तुमच्या ल्हानपणीची तुम्ही आता रानावनान हांगा भोंवता, तुमचें ल्हानपण कशें गेलें, तुमकां हें ज्ञान खंयच्यान मेळ्ळें हेची आमकां मातशी जाणीव करून दियात। ही आमी ल्हानपणांत हांगा भोंवता पूण आमच्या जाणट्यां कडच्यान ही आमकां जाण मेळ्ळी, आज्या कडच्यान बापाय कडच्यान थोडी थोडी मेळ्ळी आनी तेंचे पेक्षा चड म्हाका तेजी भितरली म्हायती मेळ्ळी ह्या झाडांची, वनस्पतीची, रोगांची, जे पळय कसले तरेचे रोग आहा ते त्या झाडांची वनस्पती आमच्या रानाक आसा, जंगलां आसा। हे जंगलां कारणान हांव जंगलां भोंवूंक लागलो आरे पण म्हाका आपोवन कोणें घालो एक फोटो हाडपाक लागलो आरे फॉरेस्टाचो आनी तेणें सांगलें की तूं ही कशी जाणा औशधाची झाड तुका कशी खबर आसा। तर आमच्या आज्या कडच्यान बापाय गेल्या बापाय कडच्यान म्हाका येयलें। बापायक चड खबर नासली, म्हाका त्या ना त्या रोगाची जे पळय रोग कितें आहा त्या प्रत्येक रोगाची वनस्पती परमेश्वरान तयार करून दवरल्या। अशें तुमी रानान भोंवन रिसर्च करून मागीर सोदून काडल्या। हय आनी हांव ती लोकांक दिता आनी ते लोकांक जे पळय कितें दुयेंत जाता ते हांव तपाशिना काय ना फक्त तूं कितें जाता म्हण तेजे वयल्यान हांव ती वनस्पतीची झाडाची पाळां मुळां हाडून शिजोवन तेजें तें फोड करून दिता आनी लोकांक तो गुण पडटा आनी अशे अनेक लोक म्हाजे फुड्यान येता। हय तेच म्हणजे तुमचें सूख तें म्हागे सूख आनी हांव देवाक सांगून दिता। कशें दिता, एक तुजें नांव आतां कितें, हय तें नांव तुजें कितें म्हाका सांग। स्वरा आनी देवा पावले म्हाका शिकोवन भोंवून म्हाका देय जन्म्या बाबा हे स्वरा सारकी म्हाका नात रात लागली खंय म्हाका एका वाटेचेर कितें दिसता कितें धर्माची कितें आसत देवा दाजी स्वरान कितें खंय केल्लें आसत हे प्रमाणे आगत येदो व्हडलो बाब तुका सातशे वड्या रक्षक ना शिकोवन भोंवून जय जन्मी आज त्याच्या त्या बाळकाच्या स्वारी सारख्या बाळकाच्या मासा केसाचेर भायली भितरली खंयची नड आसत। आयज त्या स्वरा सारख्या बाळकाच्या मासा केसा वयली नड जड सगळ्याक पांय जावन दवरून आजे वखदां त्या स्वारी सारख्या बाळकाक गुण दी म्हाजे बाबा शिकोवन भोंवून जय जन्म्या बाबा तूं पाव अशें म्हणून हांव तें सांगता परमेश्वराक आराधना करता परमेश्वराची आनी हांव तें दिता वखदां दिता। काका तुम्ही निस्वार्थ भावान केन्नाच तुम्ही वखदां करतना कोणा कडल्यान पयशे घेयना काय घेयना, पूण तुमचे पोटाचे कशें कितें तुमी पोटा जाय ती पुरचें जें पळय कितें जाय पुरचें तें कोणी वखद व्हरता तें खबर आसा तें कितें तरी आपले हेणे दवरिता तितलें म्हाका तें पुरो जाता। हय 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 हय। सो अजून मेरेन तुम्ही कसली कसली वखदां केल्ली आसा, खंयच्या रोगाची वखदां केल्ली आसा? डायबिटीचे दिल्ले आसा आमी, प्रेशराचे दिल्ले आहा, कामणीचे दिल्ले आसा, मुतकड्याचे दिल्ले आसता, पिंतकड्याचे दिल्ले आसा, दाटीचे दिल्ले आसा, अशी अनेक तरेची वखदां दिल्ली आसा। आनी गोंया भायल्यान सुद्दां लोक येता ब्लड कॅन्सर जाल्लो बोमी सुद्दां वखद पावयना, बिकाचे वखद आमगे जोडा सुद्दां पावयना, अशें कर्नाटका साकून सुद्दां लोक येता। काका तुम्ही म्हणजे इतली वखदां तुम्ही केल्ली आसा, आमी आतां आजकालची जी पिढी आसा बारीक बारीक कामा खातीर आमी डॉक्टरा कडेन वयता, ॲलोपॅथीक मेडिसीन वखदां घेता, पूण अशे बारीक बारीक जी आमकां रोग जाता जशे एसिडिटी धरा, बारीक बारीक किडनीचे आमकां आतां किडनी रोग चड जाल्लो आसा, हेंच्या खातीर तुमी कितें उपाय दिवपाक शकता? ही आमगे व्हडली झाडां पळय ताका फळां जाता। किडनी कितें जाता, किडनी कित्याक लागून फेल जावंक लागल्या, चडान चड आमगेलें धवें मीठ खाता पळय, धवें मीठ आमी तें बरें म्हणटा ना, मिठा पासून ये डायबिटी, तुजे पयल्यान तेला पासून डायबिटी जावं तुजे पयल्यान
प्रत्येक रोगा लागून गरमी जाता. हम्म. प्रत्येक तुका मनशा आता गरमी कित्याक लागून वाडले गरमी. आता आमच्या गोंयांत सगळ्या लायटी जाल्या. लायटी पासून गरमी, हे तेलाची गरमी, हेजे पासून आमच्या जिवनाक रगत जे पळय दाट जायत वयता. तेजे पासून ना तरेचे लोक तयार जाता. हे आमी डॉक्टरा कडची वखदां खाता, त्या वखदांनी केमिकल आसता. आनी आमची जी पळय आमी झाडांची फळां मुळां शिजोवन पळयता तेका केमिकल ना. ते तुजो रोग सोमतो काबार करता. पूण कितें मातसो टायम लागता. मातसो टायम लागता. काका तुम्ही इतली वखदां करता, रानान भोंवता, स्वता जावन तुम्ही आपले त्रास घेवन ही सगळी वखदां रानांतल्यान भोंवन हाडटा. खंय ना खंय तुमकांय त्रास जाला आसतले, तुम्ही खूप त्रास घेतला आसतले. तुमकां कितें मदतीची अपेक्षा आसा आमच्या सरकाराकडल्यान? तशी म्हाका अपेक्षा काय ना, पण दिली जाल्यार घेवपाची. ते म्हाका दी, मागे हांव औषध दिता, म्हाका अमकें दी, तशें ना. तू एकटो जावन ही सगळे काडटा वखदां. तुकाय एक सपोर्ट सिस्टम जाय आसतलो. जाय पूण मेळन पासून मेळन न्हू. सरकारा कडल्यान तू कितें अपेक्षा दवरता आमच्या माध्यमांतल्यान? आमच्या माध्यमांतल्यान घरा कडेन अपेक्षा कांयच दवरिना. म्हाका कसलीच अपेक्षा ना. घरा सुद्दां आतां जे पळय कितें भुरगे कितें करता तेंकां हांव कांय सांगना. म्हाज्यान जायसर हांवें केलें. आतां सगळे शिकलेले आहात तांकां सांग कर म्हणपाची गरज ना. कर म्हणलें वायट दिसता. जाणटेपणां भुरगेपणाची वायटपण घेवप ना. सुशेग आसता तशें बरें चलोनी अशें अशें. तर मातशें तुमच्या बालपणाचें सांगा. ल्हानपणी तुमी कशे दीस काडले शिगांव ह्या गांवान, कशे शिकले, कशे रानान भोंवपाक शिकले, सगळे एक बारीकशें आमकां थोडक्यान सांगा. ल्हानपणाक हांवें गांवां भायर खूब त्रासांनी दीस काडले. बापूय एकटा 8 जाण भुरगीं खूब त्रासांनी दीस काडले. 12 वर्सांचो हांव वता रस्तो करता पळय ते रस्त्याक कायदे माथ्यार घेयी. ते नंतर मागीर कितें जालें, मागीर म्हाका इल्लो इल्लो सादारण जाता जोत शिकयलो बापायन. जोत बांदपाक जोत बांदूंक लागलो. मागीर इल्लो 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 असो करून बापूय गेलो, आई एकटी उरली. 1974 हांव लग्न जालो. 75 76 साकून हांव अशें जंगल मारप, उजो घालप, मिरसांग लावप आनी दीस रात हांव ते कोपणी बसप. चिंतप हांवें अमको रोग, ते झाडाचें नांव कितें, अशें भशेन शाळें ती वखदां सोदून काडल्या. अशी करून ते सोदून काडले. 76 साकून हांव तितूंकूच आसा. मागीर खंय पाडपाक गेलो पूण म्हागे लक्ष खंय झाडांचेर. अमकें झाड तें आतां खंय मेळटलें. तें काम जालें एक दीस बेकार रावलो. भोंवन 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 सोदून काडप ते भशेन ते तयार करप, तेजें हाडप, तयार बारीक करून तयार करप, शिजोवप, तें सारकें दिवप. काका इतली तुम्ही आमकां आतां वखदां सांगली, कशी तरी याद उरता तुमकां सगळी वखदां? परमेश्वर जे पळय कितें आसा बाय तें हे हितूंक. परमेश्वर म्हणटात मनीस. जसो तूं बरो रावलो न्हू, परमेश्वर तुका सगळें दिता, कमी कांयच करिना. केन्ना उपाशी मारिना, काय ना. दुसऱ्याची मात वायट करपा जायना. तुम्ही आमकां सांगले तुमची घरकान्न तुमकां खूब मदत करता. पूण हे फॅमिलींतल्यान सपोर्ट कसो कितें आसा तुमकां? फॅमिलींतल्यान सपोर्ट म्हळ्यार मागे भुरगीं आतां म्हाका पळयता न्हू, आनी सपोर्ट म्हाका कितें जायो. फक्त हें हाडपाक वयता तें काय बेकार आसना. आस्ते हांव बाबा या रे म्हणटा येता. मातशें कोण रे कोणटा काडटा हाडटा, बारीक करूनय जाल्यार दिता, सपोर्ट हेल्प करता आनी शिजयता. बाबरे कोणी येयला जाल्यार तांकां दिया, ते कितें दिता तें घेया, मागोव नाका. आमकां मागपाक गरज ना. परमेश्वरान दिल्लेंय बी आसा आमकां. अशें हांव तांकां सांगता, ते भशेन करता. ना जाल्यार हांव अशें. आनी चडांत चड बाय हांव खंय कोणागेर वचना. कारण खंयचे दिसा कोण येयत वखदां सांगपाक जायना. परतोन वचप म्हळ्यार ताका दुख्ख दिसता न्हू. तेजे पेक्षा दुख्ख म्हाका आयकतरी चड जाता. आतां ही वखदाची जाणीव तुमकां जावन आसा. आता या वाडट्या जगान आता आमी इंग्लिश मेडिसिन्स चड घेवपाक वयता, इंग्लिश वखदां. तुम्ही हे सगळें ज्ञान दिवपाक सोदता जगांक. तुम्ही कितें तुमचें कितें स्वप्न आसा ह्या वखदां खातीर? ही वखदां कशी जगाक तुम्ही दाखोवपाक शकता? दाखोवपाचें म्हळ्यार अशें की तुमी आतां कशें येयल्या पळोवपाक, तशें कोणी येवचें आनी ती सगळी म्हायती घेवची आनी ते प्रमाणे ती झाडांची पाळां काडून ती कशी कशी घेवपाची तिवूय म्हायती म्हाजे कडच्यान घेवची. सगळें जगाक कळचें आनी जगत बरें रावचें, ही एक म्हाजी इच्छा आनी कांय ना. जशें पळय हांव आतां आरोग्यान बरो आसा, तो जाणटेपण जायसर सगळें जगत बरें आसचें अशी म्हाजी तयारी. कित्याक ही जी पळय इंग्लीश वखदां ती घेवची न्हू, ती 4 दिसांची फरक.
आतांचे पद्दतीन दुयेंत ताका कितें आसा ताका मेडिसीन आसता कळ्ळें आमगेले हेका आयुर्वेदीक हेका मेडिसीन ना रोग काबार जावं म्हळ्यार सामको काबार मातशे 2 दीस लेट काडटा इतलेंच अशें काका एक खंयचो तुमचे कडल्यान एक कोण पेशंट येयल्लो हय. त्याच्या रोगा खातीर तुमकां असो याद येता तो बरो जाल्लो आसा आनी तुमकां फोन करून तेणी सांगलेले आसा की काका बरो जालो म्हणून हय सांगलेलो अशें आमकां एक पूण तेजें नांव खबर ना म्हाका हा तो मडगांवच्यान येतालो पळय प्रेशराच्या वखदाक प्रेशराच्या वखदाक येतालो तो तेणें म्हाका सांगलें बाबा पूण 8 दिसांनी बरो जालो अशें म्हूण तेणें म्हाका फोन करून सांगलें नांव खबर ना शाण्या अशें अनेक तरेचे लोक येता हय कोणाचें म्हण नांव हांव बरोवन दवरिना ना वखदां दिता तूं वखद दिता तो बरो जालो म्हणल्यार फोन करून सांगता बरो पूण कोणाचें म्हण नांव दवरितलो तशें नांव अमक्याचें म्हण घेवपा जायना हय अशें आसा तुमचें शिक्षण कशें कितें जाल्लें मागे आसा? शिक्षण कांयच ना हा. फक्त पयलीं आमी जे पळय शिक हय. फक्त दुसरी दुसरी तितलेंच इतलेंच शिकला तुम्ही तितलें आणि स्वतः वचोन रानान तुम्ही हय. नॉलेज घेतलेली आसा हय हेजी झाडांची नॉलेज घेतल्या वनस्पती सगळी नॉलेज घेतल्या हय आनी ती नॉलेज घेवन कोणाकय अशें करून कितें जालें म्हाजे फुडें येयलें हांव तपाशिना हात दुखून जायना हा तूं कितें सांगता ती तेच नांवाची वनस्पती हाडून दिता तुका हा अशें अशें करून तुमचो हो इतलो वेव्हार चलता वेव्हार म्हळ्यार कितें हांव वेव्हार करपाक हांव पयसो घेयना हा कोणी दिले जाल्यार घेतले हय अशें पूण लोक कितें करता बरें जाता रे कितें 500,000 दिवन वयता हा. आरे बाबा कोणा ते आनी थोड्या नासलेल्याकय सांगता हांव कितें म्हणोन तुमी येया कमी दिसलें तुका तिकेटी पयशे ना तूं कोणक्यांक घेवन यो वयता आसतना तिका तिकेटी पयशे हांव दिता हा अशें खूब जाणां सांगलां हें हय हय सांगता हांव सांगता तूं बरो जाता जायत मागे हे वनस्पती पासून तूं बरो जाता जावन तुजे कडेन ना यो न्हू तूं कोणाक घेवन यो हांव दिता तुका तेगे दिवपाक अशेंय बी खूब जाणां सांगलां बाय हय सांगता अशी करून तुम्ही निस्वार्थ भावान हा. आपल्या लोकांची सेवा केल्ली आसा केल्ली आसा तशीच तुमी करा हय तुमकांय तशीच निस्वार्थीपणान लोकांची सेवा करपाक परमेश्वरान तुमकांय तशीच बुद्ध दिवं हय इतलेंच आनी कांय ना हय तुमचे पुरस्कार ह्या कामान तुम्ही इतले शोध लायल्लो आसा तुमकां कसले कसले पुरस्कार मेळ्ळे आसा एक पुरस्कार म्हळ्यार फक्त म्हाका ह्या पुरते पळयना दिल्या ते हय ते दिला सत्कार केला ते पळयले तुवें हय एक सत्कार केलो आमगे शिगांव शिगांव एक सत्कार केलो म्हादेव नायक शिरवडीचो कळसय कळसे एक सत्कार केलो हांगासर आमगेले करमणची शाळेंत हा एक सत्कार केलो पावसकारान आमगे पंचायती हा आनी एक सत्कार केलो पयरात बाळ्ळी हा अशें सत्कार केल्या लोकांनी हय. फक्त हे औषध हांव दिता म्हणून आणि अशें म्हणून तुमकां आमी वन माणूस म्हणून हय ओळखले जाता आणि आयज आमकां कळ्ळें तुमच्या वांगडा भोवन वन माणूस तुमकां कित्याक म्हणटा ते आता आयची जी युवा पिढी आसा तेंच्या खातीर तुमचो कितें संदेश आसा तुमचे कडल्यान आमचे कडच्यान म्हणजे ती ही पिढ ज्यो आताची ती आसा ती आमचे कडच्यान हे सगळे औषधाची म्हायती घेवची इतलेंच म्हाजी इच्छा हा येवन घेवची घेवन वयची हय चलपा म्हाज्यान जाय तें दाखोवचें झाड एक फावट पळयलें म्हणून कळना कळना ते खंय आसा कितें काय तें तुमकां खबर ना न्हू हय एक फावट पळयलें म्हणून मेळना हय अशें तुमी तें पळोवचें वखद व्हरचो तेजी पाळ कशी काडपाची साल कशी काडपाची ती सारकी म्हायती घेवची आनी तुमी तशेंच करचें हेची इच्छा म्हाजी आनी कांय ना आणि काय ना तर हे आशिल्ले आमचे वन माणूस आणि तुमकां हो व्हिडिओ पण कळटले कळाच आसतले की वन माणूस ह्या मनशाक कित्याक म्हणटा आशिल्लो श्री महादेव सावंत पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.